गोंयचो मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार आजारी आशिल्ल्यान सरकाराचे विरोधक, भाजपाचे कांय आमदार, कार्यकर्ते आनी मंत्रीमंडळांतले मंत्री बोवाळ घालताले. भाजपान चलिल्लो गोंधळ थांबोवपा खातीर महाराष्ट्रान धाडिल्लो सतीश धोणाक गोंयांत परत हाडटकीत गोंय सरकारान चमत्कार जावपाक लागल्यात. सध्या तरी अशेंच दिसता. पर्रीकार घराभायर सरता ते पळयल्यार सतीश धोणाचो पांयगूण काय भाजप आनी सरकाराच्या विरोधान बोवाळ घालतात तांची तोंडां बंद करपा खातीर सतीश धोणान चलयल्ले प्रयत्न. भाजपान सतीश धोणाक गोंयांत हाडटकीत मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार दोनदा आपल्या खाजगी बंगल्यांतल्यान भायर सरले. नव्या वर्सा निमतान सकाळी मुखेलमंत्री पर्रीकार मंत्रालयान पावलो. पर्रीकार मंत्रालयान वतलो हे मोजक्याच लोकांक भाजपान कळयल्ले अशी माहिती मेळ्ळ्या. मुखेलमंत्री मंत्रालयान वतना भाजपाची सेना ताका येवकार दिवपा खातीर विधानसभाच्या दुर्गा भितर मंत्रालया भायर उभे आसले. भाजपाचो आयोजन सचिव सतीश धोणय थंय हजर आसलो. मुखेलमंत्री पर्रीकारान कार्यालयान वचून चार मंत्री, भाजपाचे आमदार, गोंयचो सभापती आनी अधिकाऱ्या बरोबर गजाली मारले. तेन्ना थंय मुखेलमंत्र्याचो प्रधान सचीव सुद्दां हजर आसलो. रोखडोच कांय मिनटांनी मुखेलमंत्री मंत्रालयांतल्यान भायर सरलो आनी खाजगी बंगल्याचेर गेलो. मंत्रालयांतल्यान भायर सरतना मुखेलमंत्र्याचो तोल गेलो आनी ताका कुशीक आशिल्ल्यांनी आदार दिलो आनी गाडयेन बसयलो. तुमीच पळयात. मुखेलमंत्री भोंवता. मंत्रालयान गेलो हे भाजपाच्या कार्यकर्त्या बरोबरच गोंयच्या लोकांकय बरें दिसलें. नव्या वर्सान तरी मुखेलमंत्री लोकांच्या कामांक वेग दिवपा खातीर वावुरतलो अशी आस्त आतां गोंयकार दवरून आसात. खरीच मुखेलमंत्र्याची भलायकी बरी जाल्यार गोंयच्या लोकांक मुखेलमंत्री मंत्रालयान दिश्टी पडपाक जाय. नाजाल्यार भाजपान वेंचणूक मुखार दवरून चलयल्लें हें प्रदर्शन आसलें अशेंच लोक समजतले.